सकाळचे हांगा बिल्डिंगेंतले फोन आयले म्हाका उदक म्हणटालो सेवेजीचें उदक आयलां. तर आमकां सेवेजीचें उदक आयलां म्हणटच सेवेजीचे डिपार्टमेंटाक कळल्या उपरांत ते आयले ते चॅक केले. ते म्हणटाले की उदक सेवेजीचें न्ही हेजें वॉटर सप्लाय वॉटर सप्लाय कळयले. मागीर हो मनीस आमचो कावन्सिलर फुडलो वॉर्ड तेजो हो वॉर्ड फाटलो हो वॉर्ड म्हाजो अशें करून आमची बावंड्री आसा. मागीर इतके सिरियस इशू जाला म्हणून आमकांय पयलीं तो कळूं ना. खंय तरी बारीक पायप हे जाला आसतलें उदक हे जालां आसतलें म्हूण कळ्ळें. जेन्ना कळ्ळें की सप्लाय तालिगांव वता मेन तालिगांव टाकयेन उदक वता म्हणून मागीर हांवें इमिजिएटली आमच्या बाबुशाक हांवें फोन मारलो पळयलो. तेणें सगळ्यांक एक्टीव करून आमचो आग्नेल भविश्याचो वैद्य हांगा आसा थंयच्यान सगळे एक्टीव जावन आतां काम करता. आजून तें उदक खपना हांगासलें तुवें पयलां आसतलें कंटिन्यू उदक येता कित्याक हांगा ही पयलीं ही लेक हांगासर ल्हानशें तळें हांगासर आनी हांगा उदकाचें सारकें झरे खूब तें उदक खपना. जें उदक व्हांवतालें पळय पायपाय उदकाक हेजें जें उदक व्हांवतालें तें बंद जालें तें जिल्लें उदक. हें आतां इतकें उदक येता पळय हांगा पयलीं एक तळें आसलें हांगासर तें झरे लागल्या. जो पर्यंत हें उदक सोंपना तो पर्यंत काम करपाक हें जावचें ना पूण ते रातभर रावन काम करता अशें तेंच्यांनी सांगलां. तो आमी सायटीर पळयला JEE आनी सगळे हांगासर पंच मेंबर बी येयल्लेले आहा. बट आतां पळोवपाक गेल्यार तें उदक कमी जायत ना. हय बट हे केन्ना पर्यंत काम एक्सपेक्ट आतां पळय न्ही आतां मेन आतां उदक सप्लाय शिवाय तांकां काम करूंक मेळना न्ही. पायप मेळ्ळा तांकां हे ओल्ड पायपलायन न्ही पळयला तुमी आसतली नवी पायपलायन न्ही ही लोकांच्या प्रॉपर्टींतल्यान म्हणजे अशी गेल्या म्हणजे बरीच ओल्ड पायपलायन. एक माड सुद्दां वयर आसलो तो कापचो पडलो चिता तेच्या वयर माड आसलो म्हणटच ही आनी मेन आतां उदक कमी जायना. उदक कमी जाल्या शिवाय हांकां काम कशेंच करूंक मेळचें ना. म्हणून पळोवया आतां आदमेलान सेवेज टँकरूय हाडलेलो उदक सक करपाक पंप लायला आनी एक पंप नाल्यार हाडून ते हें करचें पडटलें. पूण मेन तालिगांव उदक जाय सप्लाय सारकी मेन बंद जालें म्हणटा कशें करून तेंच्यांनी रातचें काम करता म्हणलें. काबाकूय वयता आशिल्लें आसता राजभवनाकूय वयता. तुमी सकाळीं म्हणिल्लें की हें जें काम चलो तें स्मार्ट सिटी खातीर खंय तरी डॅमेज जालां म्हणून स्मार्ट सिटी मागीर क्लॅरिफिकेशन आतां तें आमकां आतां पयलीं कांय कोण केलां हें काम स्मार्ट सिटी काम चालू आसा. सकाळचे पयलीं प्रॉब्लेम जालो की सेवेज लायन फोडल्या म्हणून लोकांक कळूना. आमी कितें आसा लोकांच्या फोनाचेर रेट जालो की सेवेज लायन हांगा येता पयलें उदकाक वास येना. मागीर इन्क्वायरी केल्या उपरांत तें सेवेचें उदक न्ही हें वॉटर तेंचें उदक म्हणून मागीर वॉटर सप्लायची पायपलायन हें केली. मागीर हांगा एक्चुली रातचे 12 पर्यंत काम चालू आसलें कळूंक ना आनी 12 पर्यंत तेंचे कामाचें. आतां ही अकस्मात पायपलायन कशी फुटल्या ती आतां तांकां रिजन ते पायप हें मेळ्ळ्या उपरांत कळटलें बाबा कशी पायपलायन फुटल्या ही. तेंच्या कामाच्या व्हायब्रेशनान जावं कितें रातभर काम आसलें हांगासर व्हायब्रेशन चालू आसलें व्हायब्रेशनाचेर ती ओल्ड पायपलायन बस्ट जाल्यार कितें जालें ती कळटलें. 3-4 दीस सायडीच्यान उदक व्हांवतालें मातशें म्हणजे पायपाचें म्हणटा की हे 3-4 दीस जाले उदक हांगच्यान व्हांवतालें मे बी ती डॅमेज एखादी हळू करून ती एकदम बस्ट जाली आसतली प्रेशराचेर प्रेशराचेर उदक येता न्ही हळू करून म्हाका दिसता ती बस्ट जाली आसतली. पूण आतां स्मार्ट सिटीन क्लॅरिफिकेशन ऑलरेडी दिलां की तेंच्या खातीर कांय जावंक ना. काम अजूनय ते हात वयर करूं शकना. स्मार्ट सिटी कडेन दुसऱ्या जाणारके हें न्ही तेंचे आतां मिस्टेकी तांकां एक रिजन हें मेळ्ळा आपलें न्ही म्हणून सांगपाक. सगळी कडेन अशें लोकांक फोनान घातल्या तेंच्यांनीच ते कितें सामकें तांकां देव म्हणपाचें नात. हें आतां तांकां एक रिजन मेळ्ळा की आमचें न्ही म्हणून. पूण व्हायब्रेशनान तेंचेच ते पायप कितें तरी जालां आसतलें कित्याक काम तेंचेच चालू आसा आनी कोणें काम चालू ना हांगासर स्मार्ट सिटीचें काम चालू आसा. ते सामकेंच कितें दोनूय हात वयर करूं शकना. एक हात सद्या वयर करूं शकता ते फाल्यां रिजन कळ्ळ्या उपरांत मागीर तांकां दुसरो हात वयर करून सांगा. सो व्हायब्रेशन म्हटल्यार हेवी व्हायब्रेशन न्ही आनी ओल्ड पायपलायन हळू करून ताका खंय तरी कितें तरी हें जालां आसतलें इफेक्ट पडला आसतलो न्ही. नाल्यार अकस्मात इतकी वर्साची पायपलायन हें जावं शकना कित्याक पळय तेच्या फुडल्यान हें काम चालू आसा. ही पायपलायन हांगासर हांगा काम चालू आसा म्हणजे खंय तरी तेंचे रिजन ते आसतले मेन कॉज तेच. ते आतां कितके हात वयर करूं ते सद्या एकूच हात वयर करूं शकता दोनूय हात वयर करूं शकना ते आपले न्ही म्हणून.